Hello everyone, welcome back to Bakma's Kitchen. Today we're going to make another one of those delicious recipes. It's a main course. Hi Bakma. हाय कसं करतेस Bakma? आज हम रंदे शीताक केदनाय दाळी तय खवच बदलाक मसला रंदे कालवणे करूया म्हण एक आंबट म्हण केला ते आंबट प्रति एक आंबट तितले रुची जायना कॅबेज आंबट भारी लायक जाता संतवताची रात्री लायक जाता हेरदूसुय लायक जाता त्या देखून मसलो कर नंते हांव तुमकां सकाळां दाखोवका म्हण आशेन आतां रेसिपी अश्विना देतस तुमकां दाखयतस. ओके ग्रेट. कसं इंग्रेडियंट Bakma? अक्का सुरवे दाळी तोरी दाळी कितली घाल्या म्हणून आमगेलो हो आमी अर्पाव म्हणटा ते अर्पाव दाळी कितले ग्राम म्हणून अश्विन सांगता. 106 grams, about 100 grams. होय या सोप करलो का ना तो तोरी दाळी अक्का एक 5-10 मिनिट तिमल्यार वगी शीत म्हणून घालचे ती बोकाची म्हणून कंपल्सरी नाही वगी शीत कुकरान मी तूर दाल तिंबोन दवरला. नेक्स्ट कसं नेक्स्ट इंग्रेडियंट्स दाखयता. बटाटो सुरवे आमगेल मेन कॅबेज फोड घालका कॅबेज म्हळ्यार मस्त मेळटा त्या देखून कोळंबानी करूं जायना आंबट लायक जाता ताजे कडे पियावो कडे बटाटो हे आमी घालून शिजोवचे. मसला कसं मसलाक म्हळ्यार आमी एक वेळा सोयी आता शेस अर्ध अंतुले दे घालून एक वेळा सोय करता म्हळ्यार हे एक वेळा सोय. त्यात नंतर मिरसांग आमी केन्ना घालची की तीख जावं काय चेप्पी जाल्यार ओटू सकट चेप्पी जाता त्या देखून मिरसांग चड म्हणून सान्या होडे ओट करून हांव बार घाल्या सानसानस म्हणून नातल्यार व्हड मिरसांग जाल्यार हाडटा पुरो आमगेले केन्नाचे बरी कडे चिंचांबा त्या तिखसाणीचो कप चिंचांबा एक आवळ्या येदे चिंचांब घालका. त्यात नंतर ही कोथंबरी एक अर्ध चमची पुरो चड घालायचे कोथंबरी घाण येता हळद घाला की ना म्हणून कळून हरवी घालची ना Bakma? हरवी घालची. ओके ग्रेट. सो आता फर्स्ट स्टार्ट करची म्हळ्यार आमी रोस्ट करका वय ओके मसला तयार करूया. ये Bakma थोडी ताल घालला आता रोस्टिंग इज फेअरली सिंपल म्हळ्यार करपुचानच म्हळ्यार काळ बणेवच्यानच न्हय ताजे खातीर हांव जाग्रते भाजयता. मिरसांग काळे जाल्यार मासोल काळे जाता रांदे काळे दिसता देखून जाग्रतेर भाजूका काळे जावन करपुचा सोडूनच जाल्यार भाजूका तशी जालें दिस Bakma. ओके सो ते भाजून जालें. नेक्स्ट स्टेप कसं ना भाजूच्या सोय कांतोची Bakma आता तू खरवड घाले की नज खरवडची केर पडल्या काय नाही ना जाल्यार लायक सोय घाल्यार रुची जाता. एक वेळा सोयी एक वेळा सानवणे एक वेळा सोयी धवी सोयी काळी सोय घालनी. आता मिरसांगे देंट काढया. ओके सो या सकट ताकडून लन मसालो का त्या देखून आमी मिक्सिंग घालून पुरा कोथंबरी चिंचांब भाजेल मिरसांग सोय आता उदक घालका वय तें दाखयता हांव केन्ना नाही तुमकां सोय बुड्डी जवळ तें घाल्यार जालें. नयो मसालो जावका देखून उदक नाशी नई जायना तें मिक्सीन तो जालें पळय. आता आमी मसाल्याक पण गर्र करून काडया गडये भितर जाता. आता रेडी जालें 2 मिनिट भितर मसालो जाता. फर्स्ट 1 2 3 करूया 3 2 1 करूया जाता मसालो तेन्ना जाल पळय मसालो समोर ल्हान जाला चिकी खर आस चांग ते हात घालून रांदे खाता ते खर असल्यार आमकां मेळटा ताका त्या देखून इतल्यार राबयल्यार पुरो. मीठ घालचें ना की ना आतां घालचें ना मागीर घालचें रांदे तूं पोळी घालचें. ओके वय ओके Bakma सो आता आमगेलो मसालो रेडी जालो. आता कुकर तयार करका नव्हे व्हेजिटेबल्स कट करका जाता तें कशी कट करका म्हणून दाखयता आनी उदकां घालका. सगळें कॅबेज कट करता कॅबेज हडोड कुडकी करता ती एक आमकां खावच्या मेळना सान केल्यार तेन्ना तिका व्हड कट करता अशी पळोवका म्हणून ना वटारे केल्यार जाता तिका व्हड कुडकी. कॅबेजा कोळंबानी लायक जायना देखून आंबट लायक दाळी ताया बदलाक कालमणेक लायक ते देखून हे आंबट म्हाका बारी प्रिती तुमी सगळ्यांनी खावका. रंदे काय प्रीत असल्या आनी काय चड घाली येता हांव इतलें घालचें. आता बटाट पील करूया हांव गाडोळेरी करता तुमी पिलरारी करूं येता.
आतां आमी हाजी फोडी करता हाजी सायज पळय सादारण चंद दीस का जाल्यार एक आमी युनिफॉर्म कट्टींग करून दवरता आमगेलें हेंचें म्हणून अशी कट केल्यार लायक जाता खावच्याक Like cubes. क्युब्स हाताची चिकिसान जाल्यार जाता जाल्यार मेगेल सायज हें तुमकां जाय जाल्यार चेडूं खायनात म्हणून जाल्यार सान करया तशी दोनी जाल्यार एकची But potato chicky like holiday size. वय चिक्की कोणा पळय अश्विन होड म्हणटा हांव फुडसान घालतलें तेच सगळ्या आतां आमी पिया अशें तुका तेवें तशी फोडी करता दिगायन न्ही स्क्वेअर एक सेट रुल्स करता ताका आमगेले रांदे काय आमी कशी शिंदुका म्हणून तेन्ना दिसता वाडोवंक आनी अशी स्क्वेअर करता वापस सन्न फोडी मॅच जावचे ताका पियाव पुरो मस्त पियाव घालका म्हणून गोड जाता रांदे त्या देखून इतले पुरा एका एक परंबळाक मॅचिंग कॅबेज बटाटो पियाव बारी परंबळ विंगडू जाता त्या देखून इतले पुरो Corn bag, साधारण corn bag घालला वय म्हणते. वय कोण घाला बरीची Okay, so normally corn bag पिट्टी घालचे. कोण कॅबेज घाल कोण हाय लायक जायना म्हणून हांव जावन चड जावन करना हां. ते देखून कोण कॅबेज घालना सुरवेक दाळ धुवया चिंबली ती द्या दाळी शिची तशी वगीची ते देखून हांव तूं धुवया दाळी वाणान काडका म्हणना धुल्ल्यार पावता पुटा आसता तीन उदक काडया असो धुळी कोयरू पुरा वता दाळीन तुले आशिल्ले तकड पुटा जाता न्हू ते देखून 3-4 उदक काडल्यार चिकेची लायक पेंटा लोळे येयले न्ही पुरा वता आतां आमी हें दाळी आमगेले कुकर आयदनां घालता ती कुकर आयदनां पुटा धुवन तयार केला घे जालें हाका उदक घालून कुकरान दवरचें इतलें शिजचे खातीर जावका ते उदक ते देखून दवरी Okay. Bapma has this tradition of putting this, okay, as a base for the. Okay, Bapma. वय आतां मेन नेक्स्ट आयदनां तूं हें फोडी समज धुवका बटाटो पियावू ताका सकळ लागील रोसू सकड वता धुळी सुरवे प्लेटान काडया Like salad, I want to this. वय चंद दिसना धुल्ली तशी फुटायला जाता पळय कितले धव जालें पळय आतां केलो जण मीठ घालून धुता ती आनी काही धवन जाता आमी पळय कॉलीफ्लॉवर धुता ती तशी कॅबेजाकय धुता ती आनी उदक काडका उदकय पुटो जालें आतां आमी कुकर आयदनां काडका हे आतां हाका आशिल्लें उदक पावता जाल्यार हांव थोडें कापून घेता मस्त उदक घालता म्हूण ना फोडी तशें घाल्यार जालें आतां हाजेर मीठ घालता इता म्हळ्यार हेप्पी जाता ते फोडी ताका थोडें मीठ ताका घालका सुरवेकची शित ते पळय कितलें मीठ हांव फोडी लावच्या म्हणून घालता फोडी शिजा कडेन खतखतायत मसालो घालून तेन्ना फोडी तुका मीठ मेळटा अशें करता वयर सकल जालें न्हय आतां आमी हें दवरलें सो डायरेक्ट वय कितले whistle काडका Bapma? हाका आमी स जावं काडया 6 whistle. वय 3 नीर शिजना दाळी आतां म्हळ्यार आमगेले कुकरान निमितकी कसं म्हणून गतना फूड 3 नीर शिजतले आतां 3 नीर शिजना स करया Okay. Okay, guys. So yeah, the 6 whistle जालो Bapma. I will let it rest now. वय ते निवले शिवाय आमकां तर रांदे मसालो घालूं जायना ते निवका कुकर निवले मागीर आमी काणो आमगेले तोपाक घालून खतखताका मसालो निया मसाल्यान ते खतखताका Okay. Okay, Bapma. So आता आमगेले कुकर ready जाला मसालो ready. Wait. Now it's time for the final assembly. Now. वय फायनल करूया आतां कुकर निवले कुकरान दाखून शिजीन कसं म्हणून पळोवन घाल आयदनां घालें आमी रांदे खंयची तोपाक करता पळय तांत घालें Okay. सुमा निवला कांय बयना आतां काड्डी काडया Okay, right. So we आता आमी transfer. हाका आवरलेलें मीठ घालका कितें म्हळ्यार आमी थोडें घालें ना फोडीक सगळे रांदे चड मीठ जावका ते देखून हांव आतां मीठ घालता ताका घालते हें मीठ इतलें तावळे ती घाला आप्यानी घालका न्हय कडेन हें इतली घालता कडेन जाय जाल्यार आमी पुळोवन घालया Okay. हे म्हळ्यार आमी खतखताय फुडलो मसालो घालया
मिक्स करूयात ना हय करीत मिक्स करू का हां हय तेच कर आता कटकट येता कडे मसाला घाले ओके कसं येईल ना डाळ एक थोडी कसं कडे मीठ लागला हम्म. आता मी मसाला घाल का हम्म. ಮಸಾಲೆ ದೂನ್ಗಲ ರೀ ಕಡೆ ಪಡಂಗಲ ಆಮೇಲೆ ರಂದೆ ಇದಲ್ಲಿ हम्म. उदा दोन घाल का दाट साण पडो का मस्त दाट करून कदर शिजत म्हणता अम्मा हम्म. हदा पातळ कर का हम्म. कडे निवत ते समान जाता आमका हम्म. मस्त दाट करूनच हे आंबट हम्म. कन्सिस्टन्सी पडोंग नेव का हम्म. आणि उदा घाल का हम्म. तेगे उदा घालूनच हम्म. पळ्यात दाट घाल ना मस्त हम्म. सका आवाने ते उदा घालता हम्म. कालवणे कनी तोंडा दोन्ही कसं ते हम्म. जेवच्याक ताळी तळ्यावरी कालवणे घेवचे उपकरेवरी फोडी खावची तंदे झाली Yes. आता एक मासोल केन्ना हांव सांगला तुमकां एक 5-7-8 मिनिट शिजू का हम्म. एक रुची जायना खतखत काडचे नी पडणं घाले समजायना हम्म. एक पण शिजू का त्यांची केची नारळ हम्म. त्याचं कितलं दाट झालं म्हणून करता ओके सो आता नी 5 मिनिट सम बॉईल सम boil जाऊ का? कुक जावचाक सोडता सोड का मासोल कुक्क जाऊ का हां नारळ हां कशी करून मुळा लागना अशी चाळका हम्म. एक मुळा लागतं डाळीने चाबून बसता हम्म. इथलं दाट दवरता पडे आणि पातळ कर ना हम्म. आम्ही पण मीठ पडेता थोडे जाऊ का हम्म. चालता पडे हम्म. पुरो ओके आता पडणार दवरे तेच खतखत येतं घाली येतं हां पुरा खतखत आणि शिजू का म्हणून राखू का म्हणून ना मध्ये पडणं घाला रे सांदून खतखत आयला रे काय जायना हम्म. पडना नंतर हम्म. ಕೆಲವು ಜನ ಪಣ್ಣು ಹಾಲ್ಕದಲ್ಲ ಪೂರ ಜಾವ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಆಗ್ತತಿ हम्म. तशी कोरकमुंड ना हम्म. हांव मस्त करबेव घाल ना करबेवाचे परमळ येता ती हम्म. ते देखून हांव इतलें घालता ओके सो आता हांता अबाउट 1.5 tablespoon oil coconut oil and 1 teaspoon mustard seeds घाला ते पटपटेल कुठला करबेव घालचो ते करबेव घाल चिक्की भाजली म्हणले कुठला अंत घाल रे ताके सान करचे नी ऑफ करचे हिंग घालचा सो का ना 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 हिंग घालचा ना पै पियाव पडला हां हां श्वासम पडला पुरो ओके हे संतवल्याला तशी रुची जाता हम्म. तर केल्यान संबंध आला रे हम्म. रुचीर अंदई आणि हेरदूस वरला आणि रुची हम्म. ಹಂಗ ಕಡ್ಡಿ ಕಳ್ಳಿ ಅದು ಸಾನ್ ಕೊರಿಯಾ ಹಂಗಾರ उसळणं अशी हे आता भाजलं ना करबेव हे ऑफ करचे आणि हाक घालचे झालं नव्हे पण घाल कुठले घाण कुकर नव्हे उज सान केला अर्ध दान घेता आणि 1-2 मिनिट एक 2 मिनिट सोडताना ऑफ करता ओके त्या एक नंबर टेस्ट चेंज जाता ओके बाप्पा सो जाल्ले 2 मिनिट जाल्ला हां बंद करूयात की बंद करूया आम्ही रांधाई झाली आता एक आम्ही 15 मिनिट सोडला जेव येत संतव का लायक जाते आंबट ओके फाइन सो वी आर डन वे Alright guys, so I had to basically leave before I could taste it, but I had it with lunch in the afternoon. It was absolutely delicious. You should definitely try it. It's a nice substitute for dalitoi and it goes very well with some curds, rice and papad I think. Thank you for watching this video. I'll see you in the next one.